भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 119 verse 133. सकाळीच्या वेळार आमकां उतार म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. सकाळीचे उतार म्हणटा की आमकां Psalm 119 verse 133 अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. परतून म्हणटा Psalm 119 verse 135. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. एक हे सकाळीच्या वेळार जण एकले आमी सगळी सांगाता म्हणून प्रथम म्हज्या फाटल्यान म्हणया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं वायट म्हजे जैत वरिना वायट म्हजे जैत वरिना जावं वायट म्हजे जैत वरिना तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या होगळाप जेजू तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू. म्हज्या मगाचें देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जिवी दिवच्यात असले जावन आसा. एक घडी जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. सर्गीच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घा दिवया. बापा हो दीस तुवें आमकां दिलाय तुका आमी अर्घा दिता बापा. तुका आमी होगोस दिता बापा. तुका आमी वाखणटा बापा. तुका आमी दिनवासता बापा. कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ जावन आसाय बापा. तुज्या मोग भुरग्यांचेर हर एक दिसा तूं दया दाखोवन आसाय. जशें तुवें रात दिलाय तशेंच हो देसी आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवासता.
म्हज्या मगचनो ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर म्हणटा साम 119 वर्स 105 साम 119 वर्स 105 एकडे वाचया आमी तुझे उतर तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हजे वाटेर उसवाड म्हज्या वाटेसो उसवाड तुजो पळय म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड म्हज्या वाटेसो म्हज्या मोगाचेरू हर एक दिसा देवाच्या उतरांत आमी जिवाळ रावंक शकता हर एक दिसा देवाचे उतारस जिव्या आनी क्रियात्मक जावन आसा म्हज्या मोगाचेरू त्या खातीर सिमांव पेद्रो निराश जावन आपली दोन तडीर घालून झाडां सगळी या फोल्ड करता आसतना नितळ करता आसतना जेजू म्हणा लागलो की सिम्याव तुजी दोन गुंड उदका लागीं ओर तुजी दोन गुंड उदका लागीं ओर आनी गुंड उदका लागीं दोन वेळा वेळा देवय तुजी झाडां ताका सिमांव म्हणा लागलो की सगळी रात आमी थकोन गेल्या सगळी रात आमी झाड सोडल्या एकच एक मासली आमकां मेळोंकूच ना जाल्यार सोम्या तुज्या उतराचेर ही म्हजी जाळ हांव देंवयतां तुज्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस हांव आराम करतां आज म्हज्या मोगाचेनो आमकां कितले समस्या नानगी आमी जायते उलयत जायते चिंतेत जायते रितीन वर्तन करूं जाल्यार एक दीस आमच्यान चलोवन व्हरूंक जायना दीस चलोवन व्हरचें आमकां रचल्या देवान त्या खातीर ताच्या उतराचेर पातयेवंक जाय कित्याक म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 2 म्हणटा की आमकां आपुरबायन कित्याक उदक तुका बुडोवंक शकचें ना उसो तुका लासूंक शकचो ना हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा देवाचेर पातयेवन म्हज्या मोगाची जिवीची आतां वयस जाल्यार देवाच्या उतराचेर पातयेवन दवरता वयस जाल्यार जावं नेगेटिव्ह आमच्या जिवितांत जायते येता कश्ट आमच्या जिवितांत जायते येता अस्कत आमच्या जिवितांत जायते येता असमाधान जायते येता हे सगळ्याचेर आमकां जय करूं देवाचे उतार आमकां बळवंत करता त्या खातीर सिमांव पेद्रो म्हणटा न्ही की बापूरबे तुज्या उतराचेर पातयेवन ही म्हजी जाळ हांव देंवयतां तुज्या उतराचेर पातयेरलो तो निराश जायना तुज्या उतराचेर पातयेरलो तो कश्टाक सांपडचो ना कश्ट आयल्यारय त्या कश्टा वयर जय करूंक तुजें उतार आदार दिता बळ दिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो साम चॅप्टर 119 वर्स 50 एकडे वाचया साम चॅप्टर 119 वर्स 50 आमकां म्हणटा की तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हूण तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा आज आमच्या कश्टांत आमकां बुजयचे देवाचे उतार जावं मनशाच्या उतरांत थोड्या वेळाची बुजवण मात्र मेळटा आमकां कळीत ना कशें कितें खंय आमकां कांयच कळीत ना जायते आमच्या सांगात आसलेंच आमचे विशय नाका जाल्यार उलयता जावं जाल्यार देवाच्या उतरां तुज्या मदीं समाधान मेळटा धैर्य दिता बळ दिता घाटाय दिता म्हणजे कितली टेस्टमनी तुमी आयकतात हांगा कोणीय सांगिना प्रकाशन मागले प्रकाशन बरें केलें ना हांगा एकच म्हणटा देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले बायबल देवाचे तो वाचता आसतना म्हाका भावार्थान हांव जिवाळ जालो मात्र देवाचे तो वाचता आसतना म्हजे भितर कितले नेगेटिव्ह आसले ते सगळे वचूंक सुरू जाले कित्याक एक पॉझिटिव्ह देव म्हज्या पक्षाक आसा खंय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावूंक शकता जेन्ना हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळार होल अँब्युलन्सार म्हज्या मोगाचेनो हांवें वन वर्ड ऑफ गॉड वाचले ते जावन आसा की साम चॅप्टर 46 वर्स 7 दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे खोटे म्हज्या मोगाचेनो त्या वेळा मरणाच्या आनी जिविता मदीं झुजतालो म्हज्या मोगाचेनो हांवें इतलेंच म्हणलें सोम्या रात आनी दीस बायबलच कित्याक म्हज्या हांतुरणाच्या कुशीन बायबल आसतलो सोम्या रात आनी दीस तुजी उतराचो हांवें मोग केला सोम्या ह्या आकांताच्या वेळार ह्या कश्टाच्या वेळार ह्या सलवणीच्या वेळार कित्याक की म्हाका भिरांत दिसच्या वेळार ह्या वेळार तुजे उतारच म्हाका धैर्य दिता
त्या खातीर म्हणटा न्ही गायनाद्वारे सौम्या तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. वही म्हज्या मोगाचें न्हू, देवचित्रान जीव आसा, देवचित्र सकत आसा. जावं फुडें कितली तुमी बाबा तुमी अनुभव करीतला कांयच ना जाल्या वेळा बायबल काण वाचूंक सुरू केल्या वेळा तुमच्या मतीक समाधान मेळोंक ना गे. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आणखी आमच्या जिवितांत समस्या आसा, समस्या परिहार जावना, कश्ट आसा, कश्ट परिहार जावना, तें सवय येवनूच आसा, सलवण येवनूच आसा. आमी देवाच्या उतरान बळवंत रावया. तेजे साम 119 वर्स 50 म्हणटा की तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. म्हण म्हज्या कश्टान म्हज्या सलवणेन निंदा म्हज्या विशय निंदा आयिल्ल्या वेळार, इरारमी जिवितान आयिल्ल्या वेळार, म्हाका कोणें केडना वेळार, म्हाका कोणें सकयल गेल्या वेळार तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. त्या जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां म्हणटा न्ही की हांवच न्हय तो जैत दितलो झुजारी, हांवच तो तू जिवितान जैत दिता. त्या ती रोमाकाराच्या पत्रांत 28 ओळी 30 आनी 5 साम पावलो आमकां रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता. म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हाका कळ्ळा 3.5 घंटे जर्नी 2 घंटा भितर त्याच सौम्यान म्हाका पावयलें. कित्याक सगळी जर्नी ओनली साम 46 वर्स 7 साम 121 सगळे साम्स हांवें म्हज्या जर्नीन वाचूंक सुरू केलें. म्हज्या मतीन तोंडां उसारले कित्याक म्हाका कळीत आसा त्या उतरान सकत आसा, त्या उतरान पदवी आसा. त्या खातीर परतून म्हणटा साम 119 वर्स 55 आमकां म्हणटा पळया, रातभर सर्वेस्परा तुझे नाव हांव मनान धरता. रातभर सर्वेस्परान तुझे नाव मनान धरता. तुझे धर्मशास्त्र हांव नियाळटा. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 एकडे वाचया आमी. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां उतार म्हणटा की प्रत्येक तरान तुझे उतार पळय एकडे वाचया आमी. धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयल्या ते तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितान एक देवाचें उतार आमच्या जिबेर आसूंक जाय. एक देवाचें उतर आमी हेरांक शेअर करूंक जाय. वॉट्सॅपार कितले आमकां चान्स आसा, एक देवाचें उतर शेअर करा. ते उतार तांकां जिवीत दिवन दी. एक देवाचें उतर बरें बरोवन घाला, ल्हानशें प्रिंट काडा आनी शेअर करा देवाचें उतर. ते उतरान जीव आसा. ते उतरान कितलेय जावं सट्ट निरासपण आसतना तुजे वॉट्सॅपाचेर पळयता आसतना उक्ते करता आसतना तातूंत एक वॉट्सॅपान एक अरे उतार म्हणटा की देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक कितेंय तांकां बगूंक लागता ते सुद्दां जिवितांत काम करूंक सुरू करता. मात्र न्ही त्या दिसाची तांची काळजी न्ही, तांची भिरांत, तांची अस्कत काय पयस करूंक जाता. कितले बाबडे स्टेटसार आजकाल बायबलाची वर्ड ऑफ गॉड बरोवन घालता, कितले म्हणून शेअर करता. हें बरें जावन आसा. कित्याक आज तुज्या इश्टाक, तुज्या फ्रेंड्सांक जावं तुज्या शेजाऱ्याक खंय एक देवाचें उतार शेअर करता मेळ्ळें वयस जाला तेच देवाचें उतार कितले रातान दीस तेणें ते पळयना रिपीट कर परतून म्हण ताका सकत मेळ्ळा जावं फुरो, बुजवण मेळ्ळा जावं फुरो, आदार मेळ्ळा जावं फुरो. त्या खातीर साम चॅप्टर 119 वर्स 105 म्हणटा की तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. सांगाता म्हणया आमी, तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. म्हणया, तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. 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 म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या गायनांत भाग घेवया. देवाच्या उतराची सकत ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अनुभव करया. ताच्या उतरान आमी बळवंत जावया. गायनांत सगळे आमी सांगाता म्हणून म्हणया, उतार देवाचे जियाळ आनी जिवे. दोन तारीखच्या हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 तलवारी
सारखे जीवित बदलू सकचे देवाचे उतार जेजू उतार देवाचे क्रियाळ आणि जीवे दोंदरीच्या दोधारीचे तलवारी सारखे जीवित बदलू सकचे देवाच्या उतरान जीव आसा देवाच्या उतर सक्तेचे क्रियाळ जावन आसा प्रत्येक तांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड जॉस्पिन म्हणली भयण धोबयतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या वयर पोलीस केस जाल्ले आनी ताका भायल्या गांवाक वचोंक जावना तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्ली आनी सदांच लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसली आनी ताची केस आतां क्लोज जाल्या आनी आतां तो शिप्पार काम करते आसा तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुतान फ्लॅट बूक केल्लें आनी पयशेय दिल्ले तें फ्लॅट आमकां जायना म्हणून आसलें आनी आमी सदांच मागोन आसल्या आतां जे पयशे आमी ते दिल्ले तांणी आमकां पाटी दिल्यात देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप आनी तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड एकली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भयणीक चलतना कठीण पुरासन भोगतली आनी पांयांचे धाकटें बोट काळें जावन आयिल्लें टेस्ट करतना ताच्या पांयांत रगत चालवण जायनातलें आनी एका डॉक्टरान तें बोट कात्रीचें म्हणून सांगलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या आनी त्या मागण्यांत आमी भरवोशान मागल्लें त्या वरवीं ताका एन्जिओप्लास्टिक करून आतां बोट पयलेंच्या बरीच बरें जालां देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप आनी तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा अशा मगाच्या ह्या सकाळीच्या वेळा साम 121 आमी वाचया सांगाता म्हणून आमी भायर भितर वेता आसतना तसो देव आमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी जायत्या सुवातेर ह्या दिसांनी विपरमीत पावसांत वारी कितलीं जाण आमी कश्टाक सांपडला जावं फ्रो आज माग्यान तसल्या जणेकल्या बावड्याचेर सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां दोन टेस्टमनी हांगा आसती जण एकले आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली भयण कोडयाळटावन तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भाऊजीक पायल्साचे प्रॉब्लेम आसले आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या आतां ताची ती पिडा गूण जाल्या देखून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता आनी ताचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा दुसरी टेस्टमनी प्रेज द लॉर्ड एकली भयण कोडयाळटावन तिची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका तकली घुंवळ आयिल्ली आनी डॉक्टरा लागीं वेताना तांणी म्हाका वोटिको म्हणून सांगलें आनी म्हाका गूण जावं नातलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली आनी आतां हांव संपूर्ण तरान गूण जाल्या देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता आनी म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मगाच्या आमचे हात आमी उक्ते दवरया वेळा जाता जाल्यार माग्या वेळा प्रत्येक तरान देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या उतरान जीव आसा आनी सकत आसा आमी सरतेले
त्या उतरां बोळ आसा. देवाच्या उतार आज पदवी आसा. जेजू म्हणा लागलो की लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार वचून लाजरस भायर ये. लाजरसा जीव आयलो. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्या उतरांक लाजरसा जीव मेळ्ळो. 38 वर्सां ताळ्या देगेर आसल्या त्या व्यक्तीला जेजू गेलो आनी जेजू उलयलो आनी म्हण घे तुजे हातून आनी चल तुज्या घरा. त्या जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्या उतराद्वारे 38 वर्सां हातुरणार असल्या त्या व्यक्तीक बळ मेळ्ळे, गठाय मेळ्ळे. सोम्या तुज्या उतरां सकत आसा, तुज्या उतरां बळ आसा. हे सोम्या आज मागता हांव आमची अस्कत काय, आमचे उण्यापण, आमची अडकळ्यो, आमची खन बेजराय सगळे पयस कर सोम्या. सोम्या आवराद्वारे विपरीत पावसाद्वारे कितकाय लोकां लुकसाण जाला, कश्टान आसा, तांकां राखून वर आनी सांबाळून वर सोम्या. सोम्या आज आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणीची काकूत कर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वाद आनी बेसवानी पळ. मारेकार पिड्यान वळवळतल्या कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणेर आसा, डेंगू म्हणल्यार मारेकार पिड्यान आसा, व्हायरल फिवरान आसा. सोम्या जेजू आज विंगड पिड्यान कश्ट ते आसा. सोम्या थोड्या हॉस्पिटलांनी जागोय ना. सोम्या ओपन हार्ट सर्जरी कोणाची आसा, आज खंयचे ऑपरेशन कोणाचे आसा, ताका राखून वर सांबाळून वर. तुजी दैवी सकत तांची देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. अशा मगाच्यानो आज मागया आमी प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी चड पावस जावन जायते सुद्दां लुकसाण जालां, जायते बावणी कश्टान आसा, जायते बावणीची घरां बुडलात. तांच्या खातीर मागया, कित्याक ती आमची भाव भयणी जावन आसा. हर एक दिसा कश्टान आसता खातीर मागया. तशेंच आज तावन 7 दीस विशेष आराधन 3 ते 4 म्हज्या म्हाका जेजूच्या बो पवित्र काळ जाला की मागया. आज कश्टांतल्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. थोड्या फावटी आमकां देवान थोडे जायती बरेपणां दिला आनी आमच्यान की कश्टान आसली कितलीय भाव भयणी आसा तांचे खातीर मागया. ते आज बिजनेसां कितलोय लोक लॉस जाला, कितलो लाखांनी करोडांनी आमी रीण दिलां, ते कश्टांक सांपडलात. ती जांफ्रो पारगांवांत वेज विजा खातीर वेट करन आसात, आज रिणाक सांपडल्या. हे जण एकले तुमी जायती पॅटिशनां बरोवन घालात. हे सगळीं पॅटिशनां समर्पीत करून 3 ते 4 आराधनान मागया लिंक एकामेकाक धाडा आनी सगळीं भाग घेवया. 1 घंटो येवकरिस्तांनी जेजू लागीं सगळीं सांगत मागया. देव आम्हा सर्वांक आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी. तशेंच 26, 27, 28 आमची विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट हे 3 दिसां तुमची नांवां कोण येवंक जालां वेगीच तुमी दाखल करा. आनी प्रत्येक तरान ब्रेस्तराच्या दिसा विशेष मांडवळ 1 ते 6 पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून विनवण्या खातीर मागताले हांव. आनी कावन्सिलींग आसतलें 7 to 9:15 भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर विशेष आराधन. ह्या जाग एनॉयटिंग प्रेयर स्पेशली करतले. ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी 7 ब्रेस्तरां प्रत्येक तरान हांगा बँड्राइस्टान जेरिको प्रेयर आमी दवरतले. मागया आमी सैनिकांच्या गरजा खातीर. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या सासूमाईंक पेंगटान दूख आशिल्ली आनी आमी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आशिल्ल्या. त्या दाडा ब्रदर प्रकाशान खंयसर कोणाक दूख आसा थंयसर हात दवरून मागा म्हणून सांगले आनी तिणें हात दवरून मागल्लें आनी आतां तिची दूख उणी जाल्या. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. शोभा म्हणली भयण बेजैतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो न्हवरो इराकांत काम करन आशिल्लो. थंयचें काम आखेर जाल्ल्या उपरांत ताका दुबयच्या कामाक कॉल आयिल्लें. तशें आमी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोन आशिल्ल्या. ताचें काम होल्ड जाल्लें आनी आमी मस्तू बेजारायेन आशिल्ल्या आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें
आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी ताका परत्यान वसोंक जालें आनी ताका बऱ्यांतलें बरें काम आतां मेळ्ळां. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत 10व्या क्लासीन शिकोवन आसतना हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत ताचे पासत मागोन आशिल्ली आनी आतां म्हजो पूत डिस्टिंक्शनांत 90% मार्क्स कांगोन पास जाला. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत सदांच मागच्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बेंगळूर तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 5 म्हयन्याची गुरवार आसतना म्हाका पोटकानी सुरू जाल्ली. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्ली आनी आतां हांव हुशार आसां. देखून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून मागता.